बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमीन. जो कोण आज जन्म दिवसाच्या आशितात तांचे सांगत आमी संतोष पावता. तुमकां आमी व्हेरी हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची विस्नार आशिर्वादा मागता. मिशेल अनिशा फेर्नांडीस, आयरीन पीटर डिसोजा मोडांकाप, जॉन आणि रायन डिसोजा किन्नीगोळी, बोरोमियो कुटमांत. सेकंड बर्थडे ऑफ गारेथ फ्रांसिस्को बोरोमियो, अल्रिया डिसोजा, तशेंच रायन सिक्वेरा पेरमुदे. कोणाचें नांव वाचून सांगना. तुमी जर तर जन्म दिवसाचेर शितात तुमकांय आमी अभिनंदन पाठयता. काजारचो वार्षिक दिवसाचेर शितात अगस्टीन क्रिस्टीन फेर्नांडीस 25th वेडिंग एनिवर्सरी तांचो जुबल्यो तांकां आमी बरें मागता. सिर्सी सिद्धापुरता. तशेंच 43rd वेडिंग एनिवर्सरी ऑफ आल्बन आनी जेस्सी डिसोजा. तशेंच काजाराचो वार्षिक दिवसाचेर शितात तुमकां समेस्तांक अभिनंदन पाठयता. ह्याच दिसांनी 12 जाणांची काजारां जाली. काजार सक्रामेंत स्विकार केलो. तुमच्या रोसाचें कार्य जालां, काराराचें कार्य जालां. तशेंच नव्या घराचें उक्तावण जालां. पयलो कुमगारी मेळ्ळा 12 जाणांक. वय जुबल्योय केल्यात विविध तराचे. तुमकां समेस्तांक आमी अभिनंदन पाठयता. ज्या साठी वर्ध मेळ्ळेल्यांक अभिनंदन पाठयता. तुमच्या पासती आमी मागता. देवाकार गाणी हो लाभ दितात. क्रिस पेरेरा ताका होली कम्युनियन सेलिब्रेशन डन प्रॉपरली विदाउट एनी ट्रबल. ताजे हांव बापूय बंदेलता. देवाक अर्घ आनी हो लाभ दितात. तशेंच विल्सन आरान्ना बेळवाय, एमिल मेंडा मुंबई, सिल्वी मार्टीन उडपी, समीर मार्टीन आनी कुटुंब उडपी, आल्बन ज्योती डिसोजा बासरूर, रेजिनाल्ड लोबो पालिमार, मारिया प्रिमा मिनेजेस उडपी, प्रिन्सिटा मिनेजेस उडपी, जोविटा याडली थाटीपळ्ळा, जोयल मिनेजेस पांगळा, प्रिन्सिया डिसोजा बारकोरू कुराडी, प्रज्ञान फुटाडो मुलकी, सुमित्रा आनेहಳ್ಳಿ बारकोरू, जॉयल मरीना फेर्नांडीस बेळवाय, शॉन आनी वेलिटा मेंडोन्सा मुलकी, डायना मतायस कॅन्सर पिडा गुण जाल्ल्या पासत, अजापानी म्हणल्या बरी मरणांतीक पिडेन ते देवान निवारलेल्या पासत, मोगा मनीस आस्पत्रेंत असलो पाटी आयिल्ल्या पासत, मानसीक पिडेन ते देवान निवारलेल्या पासत, दंपराकडीची दूख आसली सर्जरी नासतना बरें जाल्ल्या पासत, दंपराकडीची एकल्याची सर्जरी आसली ती बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत, पायल्स पिड्यांतले आनी त्या मुलावादी पिड्यांतले देवान निवारलेल्या पासत, वय विशेष दूख आसली पोटांत पडकाणी आनी डाक्टरान सर्जरी करचें म्हणलें. गॉल ब्लॅडर स्टोन आसात म्हणून उपरांत सर्जरी नासतनाच बरें जाल्ल्या पासत आनी एकल्याची गॉल ब्लॅडरची सर्जरी बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत लंग्सांत उदक भरलें मरता म्हण जाल्लो डॅनियल म्हणलो तरणाटो भुरगो इंजिनियरींग शिकचो. देवान ताका बरें केल्ल्या खातीर दैवी कलोरेतन मंदिरान विनवणी हांगासर गेल्ली. बायला गांव वचून विजा जाल्ल्या पासत, पासपोर्ट जाल्ल्या पासत, परमनंट विजा मेळ्ळेल्या पासत, बरें काम मेळ्ळेल्या पासत, कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळ्ळेल्या पासत, बरी सैरीक जाल्ल्या पासत, काजाराचें कार्य पावसाच्या अडकळविणें बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत, तशेंच भुरग्यांचें देणेनांतलें हांगासर मागल्या उपरांत भुरग्यांचें देणें देवान फावो केल्ल्या पासत ती देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता. देखून आमी म्हणया अर्घ आनी होगलाप तुका समिया जेजू. आतां आमी विविध त्या सांग खातीर मागया. मागोवंक आमकां उलो दिला मिशेल अनिशा फेर्नांडीस विशेष त्या सांग पासत नावीन ब्रॅक्साच्या, तशेंच लिली मेनेजेस एक गुड प्रपोजल ऑफ लायनल मिनेजेस हिरगाण, तशेंच लिली मिनेजेस बरी भलायकी मेळच्या पासत हिरगाण तावन, वसंत आनी मारिटा फेर्नांडीस आनी कुटुंब बेंगलोर तावन तांच्या विशेष त्या सांग पासत एलिटा आनी ॲलन फॉर द गिफ्ट ऑफ ए चायल्ड फ्रॉम मुंबई, नॅन्सी डिसोजा नेदरलँड तांचे विशेष ते सांग पासत, निकोला मेंडा फॉर द मुंबय तावन बऱ्या भलायके पासत, जॉयस मिनेजेस पांगळा तावन तांच्या विशेष ते सांग पासत, प्रिन्सिया डिसोजा बारकोर कुराडी तांचे ते सांग पासत, रुबी सॉमसन आनी लविना अनिल फॉर द गिफ्ट ऑफ ए चायल्ड बहरेन तावन, जोविटा डिसोजा बेंगलोर तावन फॉर द गुड हेल्थ ऑफ केविन डिसोजा. वय बरी भलायकी लाभच्या पासत, पिडा गुण जावच्या खातीर, दोळ्यांक जाल्लो घाय गुण जावच्या पासत, तशेंच माथ्याक जाल्लो मार बेगीनच गुण जावच्या खातीर आनी मानसीक पिड्यांतले देवान निवारचे पासत, फाटीच्या कण्याची दूख आसा, तशेंच गोमटेची दूख आसा, सकयल्या पेंटाची दूख आसा, ती दूख ही देवान पयस करचे खातीर, रोमॅटॉयड आर्थरायटीस तावन देवान गुण करचे खातीर, युरीक एसिडीचे समस्ये निवारचे पासत, किडनी फेल्युअर जावन जायते वर्सां जावन
डायलिसीस करना आसा हातांतले देवान निवारचे पासत फायब्रॉइड्स आनी PCODचे समस्या पयसरून भुरग्यांचे देणे वेळार लाभच्या पासत बरी सैरीक मेळच्या खातीर सबार जाणांनी मागोवंक उलो दिला आनी ल्हान भुरगे पिडेंत आसात आनी बरें कन्न वाडच्या पासत मोबायलाक एडिक्ट जाल्ल्या भुरग्यांनी मोबायल सोडून बरें कन्न शिकून बरो फुडार आसा करच्या खातीर और नीट एग्जाम बरयल्ल्यान बरें रिजल्ट येवच्या खातीर MBBS शिकोवंक भुरग्यांक साध्य जावच्या पासत इंजिनियरींग कॉलेजी प्रवेश जावच्या खातीर आनी BSc नर्सिंगाक प्रवेश मेळच्या खातीर बऱ्या विद्या संस्थान प्रवेश मेळच्या खातीर शिकपाक केलां बरें काम मेळच्या खातीर परगांव वचून साध्य जावच्या पासत परगांवांत एक परमनंट काम मेळच्या पासत जर्मनींत तशेंच फ्रांसांत आयर्लंडांत इंग्लंडांत कॅनडांत USA न्यूझीलंड ऑस्ट्रेलिया जायत्या जाग्यार तावन आमकां हांगासर उलयला समेस्तां खातीर मोगाचें नांव भोव भक्तीपणान आमी मागया आयकमचें प्रार्थन येसोम्या आतां आमी मरण पावल्या समेस्तां खातीर मागया पुलकत्तीन आत्म्याचो उडास करता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट नवीन मचा देवादीन नवीन मचादो 2nd डेथ एनिवर्सरी मार्क पिंटो मिरा रोड पीटर नोरोन्ना आनी फ्लोरा नोरोन्ना birth anniversary of El Patrao Sandikere Sakleshwar Lily Rebello Bainduru George Lobo Kalyan Mumbai Catherine Joseph Lobo Bainduru Lily Lewis Kemmannu Victor Teresa Di Silva Nikutam Mumbai Joachim Leticia Fayes Nikut Mandu Moran Pauli Mumbai पुलकत्तीन आत्म्यास उडास करता सायमन वलेरियन लोबो वामंजुरू पुलकत्तीन आत्म्यास उडास करता नॅन्सी रोड्रिगस वामंजुरू देवादीन सिस्टर बार्बरा फ्रँको UFS म्हणजे आर्सुलाइन सिस्टर देवादीन सिसिलिया डिसोजा मुंबई जोसेफ इजाबेला डिसोजा बारकूर कुराडी पियूस डिसोजा बारकूर कुराडी जॅक्सन रेगो बजपे फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी कैथरीन डिसोजा आत्तूरू लियो बल्तजा डिसोजा आणि प्रकाश मस्करेनास Juliana Fernandez, Dencia D'Souza, 6th death anniversary of Maxim Roshan Moras. D'Souza गेल्या कुटुंबात मरण पावल्यांचो उडास करता आरिना डिसोजा सासना विषय दी तांकां येसमिया निरंतर प्रकाश तांचेर फंगोदी समाधानान ते विषय घेवन दी आमेन मरण पावल्या समेस्त भाव तांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानान ते विषय घेवन दी आमेन प्रेज तुझे मरण जीवनपण आम्ही समरमता सर्गी जेवणा तुझ्या आम्ही भाग्यता सम्या तुझ्या नावान आम्ही संगता मेळ्ळ्या सुखस्वरी कळसा तुका हसिता तुझे मरण जीवनपण आम्ही समरमता सर्गी जेवणा तुझ्या आम्ही भाग्यता सोम्या जेसू ख्रिस्ता पर्या गवळ्या सुकून गेल्ल्यो शेळयो आम्ही तुज्यो हिंडान तुझ्या आमकां राखून वर विघ्नान वारांतले आमकां निवार सोम्या जेसू ख्रिस्ता पर्या गवळ्या सुकून गेल्ल्यो शेळयो आम्ही तुज्यो हिंडान तुझ्या आमकां तूं राखून वर विघ्ना आनवारांतले आमकां निवार सम्या तुझ्या नांवान आमी सांगाता मेळ्ळ्या संतस बरीत कळसां तुका हसिता तुझे मरण जीवनपण आम्ही समरमता सगळी जेवणान तुझ्या आम्ही भाग्यता बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या समय जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सौवे आसो तुमच्या सवे आसो कीर्तनगार कीर्तन 23 अशें म्हणटा सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना वय मोगाळ भावानो आनी भयणीनो सोमी जावन आसा आमचो गवळी
केदाळा सोमी आमचो गवळी जावन आसा आमच्या जिवितांत आमकां कितेंच केदाळांच कितेंच कांय उणें पडना कित्याक तो आमकां वळखता आनी आमी ताका वळखता आयच्या शुभ वर्तेंत सोमी म्हणटा म्हज्यो शेळयो म्हजो ताळो आयकतात आनी ती म्हाका वळखतात आनी हांव तांकां वळखतां केदाळा सोम्याचो ताळो आमी आयकता केदाळा सोम्याक आमी वळखता केदाळा सोम्याक आमच्या जिवितांत प्रामुख स्नान आमी दिता खंडीत जावन आमकां जिवितांत कितेंच उणें पडना सो बार फावटी आमच्या जिवितांत सोम्याचो ताळो आयकोंक आमी सुकोवन पडटा कित्याक ह्या संवसारांत आमी जियेतना ह्या संवसारांच्या संगतींनी ह्या संवसाराच्या विशयांत आमी मग्न जावन वता ते दाळा ह्या संवसाराच्या आटा विटेंत सोम्याचो ताळो आमी आयकोंक शकना ते दाळा सोम्यातावन आमी पयस वेता बऱ्या गवळ्यातावन आमी शेळयो जावन आसच्यो आमी सांपण वेता तरी सोमी आमचो मोग करता हर एका शेळये फाटल्यान तो येता कित्याक देवान ताका दिल्लें तें मिसांव जावन आसा म्हाका दिल्लें एकलें की हांवें होगडायनाय तें जावन आसा जेजूचें मिसांव तर मग भावन आनी भयणीनो आयच्या ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी भाग घेतना सोम्याचो ताळो आयकोंक आमची काळजां आमी तयार करया ह्या आल्तारीर उंडो आनी वायन आसली जेजूची कूड आनी रगत जावन बदलोन आमकांच तो दिताना जिविताचो उंडो जावन ताणें आमकां मोड दिताना तो उंडो आमी सेवंक आमची काळजां आमी तयार करया सबार फावटी संवसाराच्या आट्टा विटेंत सोम्याचो ताळो आयकनासतना पयस गेल्ले आमी पातकांत सांपोण पडल्या संवसारांत शिपोवन गेल्या त्या सर पातकांचे आमी दूख धरया थोडो वेळ मावून रावून आमचे अंतस्करणाची जडती आमी करया सोम्याचो ताळो आमी आयकोंक आमची काळजां तान येवन दीत आमच्या काळजांक ती भूक येवन दी म्हणून आमी देवा लागीं मागया सर आमच्या पातकांचें दूख धरन सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर पोदेदा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदरान बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून घेवन संतांकार मरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो मुझे खातीर आपल्या सरस्वरा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदा देव आमची काकूळ करूं आमची पातकां बोगसून आमकां ससनुच्या जिविताक पावूं आमी तुका
खातीर देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर आमेन आमेन प्रार्थुया. सरस्पर आमच्या बापा, तुझ्या पवित्र आत्म्याची सकत आमचे ते देवून येऊन दी. तिचे वरवीं तुझी खुशी आम्ही विश्वासपणान मनान सांभाळू आणि करण्याने पाळू. आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुझे सुमे पवित्र आत्म्याच्या एकपोटान जी येता आणि राजवट चलयता ससनाच्या ससना. धर्मदूतांच्या कृत्या पुस्तकांतले वाचप. तवळ पावलोन आनी ताचे सांगाती पेरगेतावन तांचे पैण मुंदरून पिसिदियांतल्या अंतियोक शहराक पावले. हांगा एक साबताच्या दिसा सिनगोगा भितर सरन थंय बसले. सभा समतस जुदेवां भितरले आनी आयले वार जुदेव धर्माक परतल्ल्या भितरले जायते जण पावला आनी बार्नबासाचो सांगात धरून गेले. धर्मदूत तांचे लागीं उलयले आनी देवाच्या कृपेन तीर रावंक तांणी तांकां उमेद दिली. दुसऱ्या साबता दिसा सोडून सगळे शहरच देवाचें उतर आयकूंक जमो जालें. पूण लोकांची केट पळोवन जुदेव मोसरान भरले आनी निंदकन पावलान सांगलेल्याक विरोध उलयले. तितल्यार पावल आनी बार्नबास कांय फाटीं फुडें करिनासतना तांकां धैर्यान अशें सांगी लागले, देवाचें उतर पयलें तुमकां कळीत करची गरज आसली. पूण तुमी तें इन्कार करन ससनीक जिवीत तुमकां फावो न्हय म्हणून लेखतास जाल्ल्यान आमी तुमकां सांगता आनी हेर जातीच्या लोकां थंय परतता. तशें करूंक सरेस्परानच आमकां ताकीद दिल्ली आसा. प्रत्वेच्या पंतापर्यान बाच्या वेत्या हातेर तूं जावच्याक हेर राष्ट्रांचो एक उजवाड म्हणून हांवें तुका नेमला. हें आयकून जुदेव न्हय आसलेले संतोसले आनी देवाच्या उतराक तांणी महिमा दिली. ससनीक जिविताक नेमलेल्या सोमेस्तांनी सतमानलें अशें सोम्याचें उतर त्या देशांत सगळ्यांनी विस्तारलें. पूण जुदेवांनी थोड्या भक्तिवंतांनी मानतनाच्या स्त्रियांक आनी शाराच्या मुखेस्त्यांक साळवयलें आनी पावला आनी बार्नबासाचेर कटकाई उठयली. शेकी आपल्या प्रांतांतले तांकां धांवडायलें. धर्मदूतांनी तांचे विरोध आपल्या पांयांची धूळ पपुडली आनी ते इकोनोयाक भायर सरून गेले. पूण शिस्त संतोषान आनी पवित्र आत्म्यान भरले. देवाचें उतर हें देवाचें पडोपकार. आमी ताचो लोक ताच्या हिंडाच्यो शेळयो. संतोषान सर्वस्पराक चेम ये पृथ्वी उल्हासान ताची सेवा कर. संतोषाची गीतां गावून ये ताचे समोर. आमी ताचो लोक ताच्या हिंडाच्यो शेळयो. सर्वेस्पर देव म्हूण जाणा जाया तो आमचो रचणार आमी ताची जावन आसा. आमी ताचो लोक ताच्या
हिंडाच्यो शेळयो आमी तासलो ताच्या हिंडाच्यो शेळयो आमचो सर्वेस्पर कितलो बरो ताची कृपा युगायुगांतराक ताचे विश्वासीपण संततेचे संततेक बाळका आमी तासलो ताच्या हिंडाच्यो शेळयो आमी तासलो ताच्या हिंडाच्यो शेळयो. उगडापण पुस्तकांतलें वाचप. हांवें जुवावन कोणाचें न्ही मेजूंक साधना तितलो व्हड एकलो गजामो देखलो. तातूंत सर देसाभासाचो आनी जातीकांतीचो लोक आसलो. त्या वेळी ताणें म्हाका सांगलें तो व्हड आकांत उतरोवन आयिल्लें म्हळ्यार हें नुस्तें. ताणें आपले देगले शेळयेच्या रक्तान धुल्यात आनी धवे केल्यात. देखूनच ते देवाच्या शिंयासणा समोर उबे आसात. दीस रात ताच्या मंदिरांत ताची सेवा करतात. शिंयासणार बसून आसात तोच तांची जतन घेता. तांकां ह्या फुडां तान भूक लागची ना. सुर्याचीं किरणां वा दाव मारचो ना. कित्याक शिंयासणार आसलेली शेळी तांचो राखणो जातली. तींच ताका जीव दितल्या उदकाचे जरीसरशीन व्हरतलीं आनी देव तांच्या दोळ्यांतलीं दुकां पुसून काडटलो. देवाचें उतार हें. देवाचें वडकार. Alleluia, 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 alleluia. हंस बरगोळी म्हणटा सोमी हांव म्हज्या बकऱ्यांक वळखता आनी ते म्हाका वळखता. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमच्या सवे आसूं. जुवांव परमरे जेसू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. त्यावेळी जेसू म्हणालो म्हजे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात. हांव तांकां वळखतां आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात. हांव तांकां सासणीक जिवीत दितां आनी ते केदींच नाश जावचे नात. म्हज्या हातांतले तांकां ओन व्हरूंक कोणा वरवीं जावचें ना. तांकां म्हजे आदीन केल्लो म्हजो बाप सगळां प्रास व्हरतो आनी बापाच्या हातांत हांव तांकां ओन व्हरूंक कोणाच्यानी जावचें ना. हांव आनी बाप एकच. देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, आज आमी जेजू बरो गवळी म्हणल्यार संदेश वयर आमी नियाळ करनासाव आनी आयची वाचपाय आमकां बऱ्या गवळ्या विशयांत शिकोवन दितात. आज काल जेजू बरो गवळी म्हणून मात्र न्ही, भगार देव पळोवण्या खातीर आमी विशेष रितीन मागते आसाव आनी देव पळोवण्याचो आयतार आमी संभ्रमता. तर आमकां सर्वांकी मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, एक बरो गवळी कसो जेजू आमचो जालो तसो आमी एकामेकाक बरो गवळी जावंक आसा. एकामेकाची जतन आमी घेवंक आसा. कित्याक आमी जावन आसाव शेळयो देवाच्यो, ताच्या राजाच्यो शेळयो आमी जावन आसाव. आमी ताच्या भशेनच एक गवळी जावन आमच्या उरल्या शेळयांचोय आमी जतन घेवंक आसा. कित्याक आमकां हें मिसांव आमच्या बावतिस्मांत पवित्र स्नानान देवान आमकां सगळ्यांक दिलां. एक याजाक जावन, एक राय जावन आनी एक प्रावादी जावन.
तर मोगाळ भावानो आनी भयणीनो आयचो थोडो वेळ आमी जेजू बरो गवळी आनी देवा पोवण्यांत हांवें कसो एक बरो गवळी जायजय म्हणल्यार हाचे वयर आमी नियाळ करया. जेजू बरो गवळी म्हणटना एक घडीत उगडासा घेता. 1941 सेकंड वर्ल्ड वॉर जाताना सांत मॅक्सिमिलियन कोल्बे हाची जिणी आमी आयकल्या जावंक पुरो. नाझी कॅम्पांत सगळें अरेस्ट जाल्लीं. तांच्या मदल्यांक 5 जाणांक 6 जाणां कोणना जेल सोडून धांवोंक पळयतात पूण ती शिरकोन पडटात. ते दाळा नाझी सोल्जर्स कितें करतात, ह्या कॉन्सन्ट्रेशन कॅम्पांत आशिल्ल्या 10 जाणां कैद्यांक विंचतात आनी तांकां मरण पावसर बुकेजय म्हणल्यार त्या जेलांत तांकां घालतात. केदारांसर मरण पावनात तांकां तानेक उदक ना, बुकेल्ल्यांक जेवण ना, तशें 10 जाणांक ते विंचतात आनी त्या कॉन्सन्ट्रेशन त्या जेला भितर धाकट्या रुमा भितर घालतात. तातूंत विंचिल्ल्या पैकी एकलो जावन आशिल्लो एक कुटुंबाचो मनीस. ताका आपयतना तो म्हणटा म्हाका भुरगीं आसात, म्हाका बायल आसा, म्हजें कुटुंब म्हाका सांबाळूंक आसा. ते दाळा सायडीर आशिल्लो मॅक्सिमिलियन कोल्बे ताका म्हणटा ताच्या बदलाक तुमी म्हाका आपोवन व्हरा, हांव ताच्या खातीर जीव दितां. तशें मोगाळ भावानो आनी भयणीनो त्या मनशाक सोडटात आनी नाझी सोल्जर्स मॅक्सिमिलियन कोल्बेक आपोवन व्हरून जैला भितर घालतात आनी थंयसर तो खाण जेवण नासतना मरण पावता. ही जावंक पुरो एक घडीत 1941 घडिल्लें, पूण आमकां वर्तें शिकोवन दिता कशें जेजू आमच्या गवळ्यान आमचे पासोद त्या शेळयां पासोद जीव दिलो. तशेंच ह्या मॅक्सिमिलियन कोल्बेन ह्या सांतांनी ताच्या कंपेन्यां पासोद ताचो जीव दिलो. कित्याक जेजू जावन आसा बरो गवळी, आमी ताच्यो शेळयो आमच्या मेस्त्री भाशेन आमी आमचें जिवीत रुपीत करूंक आसा. जुआंच्या वंजलांत 10 अध्याय 27 ओळ म्हणटा आयचें वंजल, आयची शुभ वार्ता आमी आयकली. म्हज्यो शेळयो म्हजो ताळो आयकतात, म्हजे बकरे म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखतां. केदाळ आमी सौम्याचो ताळो आमच्या काळजांत आमच्या जिवितांत आयकता, ते दाळ आमी ताचे भुरगीं जाता, ताचे शिस्त जाता, ताचे बकरे आमी जाता. जुआंच्या वंजलांत 1 अध्याय 12 ओळ म्हणटा जो कोण म्हाका वळखता ताका देवाची भुरगीं जावचें देण ताणें आमकां दिलां. जर तर आमी देवाची भुरगीं जायजय तर आमी आमच्या सौम्याक वळखूंक आसा, सौम्याचो ताळो आमी आयकूंक आसा. आपणा स्विकार करतल्या सोमेस्तांक ताणें देवाची भुरगीं करचें भाग आमकां फावो केला. केदाळ आमी जेजूक आमच्या जिवितांत स्विकार करता ते दाळा मात्र आमी देवाची भुरगीं जाता. आनी आज देव आपोवण्याचो आयतार आमी संभ्रमता, फाल्यांच्या दिसा आयतार, पूण आज सोनवाराय देव आपोवण्याचो तोच संदेश आमी आयच्या दिसाय नियाळ करनासा. कशें जेजूक देवान मिसांव दिल्लें आयच्या दिसा, आयच्या फाटल्या दिसांनी फाटल्या हप्त्यांत आमी शुभ वार्ता आयकता जुआंच्या वंजलांतली. तातूंत आमी आयकता जेजू जावन आसा जिविताचो उंडो. तो म्हणटा जो कोण म्हाका खाता पियेता तो मरण पावल्यार जिवांत उरतलो. तशेंच मोगाळ भावानो आनी भयणीनो आमी आयकता 2 दिसा फाटल्या वंजलांत म्हाका देवान दिल्लें मिसांव जावन आसा, म्हाका दिल्ल्या एकल्यायकी हांवें होगडायनाय तें जावन आसा जेजूचें मिसांव आनी आमकांय तेंच मिसांव दिलां. एक याजक जावन, एक प्रावादी जावन, एक राय जावन देवाचें मिसांव हांवें मुखारसून व्हरूंक आसा. कशें म्हज्या जिवितांत हांवें देवाचें मिसांव मुखारसून व्हरयेत, कशें म्हज्या दिसपट्ट्या जिणयेंत हांवें एक जेजू बऱ्या गवळ्या भशेन एक गवळी जावन म्हज्या कुटुंबांत, म्हज्या फिरगजींत, म्हज्या शेजारा हांवें रावचे त्या समाजांत कशें हांवें एक गवळी जावन देवान म्हाका दिल्लें मिसांव मुखारसून व्हरयेत. जेजूक आमी पळयतना एक बऱ्या गवळ्याचे पिंतूर आमी पळयतना आमकां 3 लिसांवां शिकोवंक मेळटात मोगाळ भावानो आनी भयणीनो. पयलें जावन आसा जेजू एक गवळी आपल्या शेळयांक विंचता. साबार फावटी आमी चिंचे जावन आसा शेळयो तांचे जावन त्या गवळ्याच्या हिंडाक येनात. बागार गवळी वचून ताका कसो शेळयो जाय तो विंचून काडटा. आमच्या दिसपट्ट्या जिणेंत आमी पळयल्यार साबार फावटी आमी रायत जावन आसा, साबार फावटी आमी दुकोर पोसता, या गायरां पोसता, या बोकरे पोसता. आमच्या गुडांत कसलें ब्रीड जाय, आमच्या आटयेंत कसलें गायरू जाय तें आमी विंचता. खंयची बरी एक जात आल्यार त्या जातीचें गायरू या शेळी आमी हाडून येता. तशेंच मोगाळ भावानो आनी भयणीनो जेजून आमकां विंचून काडल्यात, देवान आमकां विंचलां. जुआंच्या वंजलांत 15 अध्याय 16 ओळ म्हणटा यू हॅव नॉट चोजन मी, आय हॅव चोजन यू. तुमी म्हाका विंचून काडूना, बागार हांवें तुमकां विंचून काडल्यात. जेरेमायाच्या पुस्तकांत 1 अध्याय 5 ओळ म्हणटा आवयच्या कुसवेंत आसतनाच हांवें तुका विंचलां. मोगाळ भावानो आनी भयणीनो आज काल परवा आमकां विंचून काडलें न्ही, आवयच्या कुसवेंत आसतनाच
देवान आमकां विंचला देखून आमी ताच्यो शेळयो तर सुकोवन ताच्या हिंडाक आमी आयिल्ले न्ही बगार ताणें आमकां नांवांत आपयलां आनी ताणें आमकां विंचून काडलां एक्सोडस निर्गमन पुस्तकांत 6 अध्याय 7वी ओळ म्हणटा आय विल मेक यू माय ओन हांव तुमकां म्हजीत पोरसां जावन करतलो देखून इस्रायल पोरसां विंचून काडलेली पोरसां देवान विंचून काडलेली पोरसां देवाची ती पोरसां जावन आसा आनी आमी त्या सकुळयेची जावन आसा देवान आमकांय विंचून काडला तर मोगाळ भावन आनी भयणीनो जर तर देवान आमकां विंचून काडलां तर आमी आमच्या गवळ्या भशेन जावंक आसा कित्याक एक यासाक म्हणटाना एक यासाक देवपणी आजकाल उणी जाल्यांत आमी सांगता पूण एक इगर्जींत यासाक पळयतना आमी ताच्या विशयान सबार पाड संगती उलयता यासाक एक बरो सेर्मोन दिवंक जायना लोकां मोगाळ आसना ऑफिसांत आसता कितें कितें आमी उलयता पूण एक यासाक जावन आसा देवान विंचून काडलेलो ताच्याच हातान ताणें नांव बरोवन ताका लोकां मदलो ताणें विंचून काडलेलो देव विंचून काडटना वर्त्यांक विंचून काडिना ताचे विंचून काडटना वॉट इज ऑर्डिनरी इन द सायट ऑफ पीपल इज एन एक्स्ट्रॉर्डिनरी इन द सायट ऑफ गॉड कित्याक देव किरकोळ मनशांक विंचून काडटा आमी पळयल्यार दावीद रायाक देवान विंचून काडलें तो एक धाकटो गवळी जावन आसलो काल एक धाकटो बोकऱ्यांक तो सरयतलो ताणें एक राय पळोवन त्या दावीदा थंय पळयलें आनी ताका राय जावन देवान विंचून काडलो सामुएल प्रवादी एक धाकटो भुरगो जावन आसलो ताका उलोवंक जायनासलें देवान ताका विंचून काडलें मोरी एक किरकोळ नारी जावन आशिल्ली एक दुर्बळी ती स्त्री जावन आशिल्ली तिच्या गर्भांत देवाचो पूत जल्म जाय म्हणून देवान तिका विंचून काडलें आनी खरेंच म्हज्या वेळार फाशावांचो आयतारा वेळार ताळयांच्या आयतारा आमी वाचता जेजून आपल्या सावारेक एका गाडवाक विंचून काडलें जर तर संवसारी राय येतना आमी गोड्यार बसून येता पूण जेजून त्या गाडवाक विंचून काडलें कित्याक एक गाडाव कोणायकी नाका पूण जेजून त्या गाडवार बसून आयलो आनी व्हरतो रायतो जालो तर मोगाळ भावान आनी भयणीनो जेजून आमकांय विंचून काडलां जावंक पुरो वॉट अदर पीपल हाव नॉट सीन इन आवर लायव्स गॉड हॅज सीन दॅट कितें दुसरें आमच्या जिवितांत पळोवंक सकवना पूण देवान आमकां पळयलां देखून विंचून काडलेली पोरसां आज हांगासर आमी आसा तर मोगाळ भावानो आनी भयणीनो तर देवान आमकां विंचून काडलां तर आमी आमच्या सोम्याचो ताळो आयकोंक आसा आमी आमच्या सोम्याचो ताळो आयकोन ताचो पाटलाव करूंक आसा एका बऱ्या शेळये भशेन आमच्या गवळ्याचो पाटलाव आमी करूंक आसा आनी यासाक कोण म्हणटाना देव यासाक एक यासाक जावंक विंचतना आमी सेमिनारीक वताना सुमार जण आमी भरती जाता पूण पाद्र्याप जाताना एक या दोग मा जातात कित्याक विंचून काडलेले आपयलेले सुमार जण आसात पूण विंचलेले थोडेच मोगाळ भावानो आनी भयणीनो तशेंच म्हज्या जिवितांत ती सवार 14 वर्सां पयलें हांवें SVD किऱ्या सेमिनारीक भरती जाल्लो जावंक पुरो व्हरते ताल्यांत नातलें धाकटो भुरगो जावन आसलो पूण कितें देवान पळयलां तें मनशान पळोवंक सकना जर तर देवान म्हाका विंचून काडलां तर हांगासर म्हाका उलोवचें ताणें धैर्य दिलां तें देवान दिल्लें व्हरतें देणें जावन आसा देखून मोगाळ भावानो आनी भयणीनो देव कितें पळयता तें आमकां समजना पूण देव आमचें थंय पळयतना खंडी जावन आमचें तें कितें व्हरतें आसा तें तो पळोवन तें तो विंचता आनी आमकां ताचें व्हरतें हातेर जावन तो करता शिसांची जिणी आमी पळयतना मातेव एक टॅक्स कलेक्टर जावन आसलो आनी पेद्रू एक मासलेसो पागोर जावन आसलो पूण आजच्या दिसांनी ते पळयतना व्हरतें आपोजल जावन सगळी शुभ व्हरता तांणी सगळ्या संवसारार प्रगट केली तर मोगाळो भावानो आनी भयणीनो देव आमकां विंचतना आमचें उणेपण पळयना बगार आमचें तें अशें मोवाळ काळीज तो पळयता देखून आमी ताच्यो शेळयो जावन तसो पाटलाव करूंक आसा तसो ताळो आमी आयकोंक आसा आनी दुसरी विशय जावन आसा ताणें विंचलेल्याक तो राखता कसो गवळी आपल्या शेळयां खातीर ताचो जीव सयत दिता तशेंच जेजू ताणें विंचलेल्याक तो राखता इस्रायल पोरसां ताणें विंचलेली पोरसां ताचे दोन मस्त बटी पयस गेल्या बाल पुजा बोंबे पुजा म्हणून एकाच देवाक ती सत्मनूंक पावली ना घडयेन घडये ती देवा तोवन पयस गेल्या पूण वेची पुतारी ओपारींत आमी पळयता तो मोगाळ बापय तशेंच देवी इस्रायल वर्साक पाटी येवंक न्यायकर्त्यांक प्रावाद्यांक रायांक धाडटा आनी तांकां ती पाटी हापोवन हाडटा जर तर देवान आमकां विंचून काडला मोगाळ भावानो आनी भयणीनो कितले पयस आमी गेल्यार देवातोन कितली पातकां करून आमी पयस गेल्यार तो आमच्या खातीर राखोन आसा आमकां तो आमचो तो मोग करता इजाया प्रावादाच्या पुस्तकांत 52 अध्यायांत आमी आयकता ताच्या गाया वरवीं ताणें आमकां गूण केला ताच्या रक्तान ताणें धुवन आमकां नितळ केला म्हणटा पयल्या
कोरीतकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत सांग पावलो मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो आमच्या खातीर जेजू आमच्या फातकां खातीर तो मेलो किर्तनगार नुरा मुरांत आमी आयकता आमच्या फातका प्रमाणे तो आमचे थंय वेव्हार करिना धरणीत आकाश कितलो उंच गी तितलो उंच जावन आसा देवाचो मोग उदंत आसता मेतान कितलें पयस आसा गी तितलें पयस तो आमची फातकां काडून उडयता आपणे पयस गेल्यार तो आमकां राखता सबारपोटी म्हजी जिणी हांव पळयतना सेमिनरीन सबारपोटी म्हाकाय सुमार कश्ट येयल्ले सेमिनरी सोडून वचो अवकाशी म्हाका आसलो जावंक पुरो म्हज्या शिकपा क्षेत्रांत हांव फाटीं पडलो म्हाका भायर वचूं आशिल्लें म्हजें हेल्थ सामान आसलें ते दाळे हांवें भायर वचूचें आशिल्लें पूण कशें आंज बडव्यांक धाडणं जेजू राखता गे तशेंच म्हज्या जिवितांत ती एका आंज बडव्याक धाडणं एका व्यक्ती मुखांतर ताणें राखिल्लें आसा मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो जर तर देवान म्हाका विंचला देव म्हजो मोग करता तर खंडीत जावन तोय म्हाका राखून व्हरता जावंक पुरो म्हाका जिवितांत कश्ट येतात जिवितांत दूख येता हांव चिंता देव म्हजो मोग करिना देव म्हाका सोडून पयस गेला ना मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो तो म्हजे संगीत आसा कित्याक आमच्या जिवितांत आमी कश्ट जातना देव आमचो मोग करता ताचो मोग तो आमच्या कश्टा मुखांत आमकां दाखयता कित्याक जेजूचे ल्हान फूल सांत तेरेसा कश्ट जातना तिचे इसारलें आसा देव म्हजो मोग करता देखून म्हाका हे कश्ट आसात वय मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो केदाळ आमकां जिवितांत कश्ट दूख मेळटा खंडीत जावन देव तसो मोग आमकां दाखयता आनी आमकां कश्टांत एका आंज्या बडव्या मुखांतर एका व्यक्ती मुखांतर खंडीत जावन तो आमकां राखून व्हरता आनी तिसरो विशय जावन आसा आपल्या गवळ्यां खातीर आपल्या शेळ्यां खातीर जेजू तसो जीव दिता एक बरो गवळी आपल्या शेळ्यां खातीर जीव दिता वय मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो इस्टर ह्या पास्कां फेस्त जालें मात्र जेजूचें कश्ट मरण पुनर्जीवनपण आमी तो मिस्तेर आमी संभ्रमलो आमच्या फातकां खातीर तो मेलो पुनर्जीवन जालो आनी आमकां नवें जिवीत ताणें दिलें जर तर जेजूचें जिवीत पाळल्यांत आराम जाल्लें पोंडांत आखेर जालें तर आमचें जिवीत पाळल्यांत आराम जाल्लें पोंडांत आखेर जातें पूण जेजून आमचे पासोद पोंडांतान उठोवन पुनर्जीवन जावन सर्ग आमकां बसयला कसो निमाण्या वेळार जेजू संगी आसलो तो सोर आपची फातकां वळखून सर्ग सोरता तशेंच केदाळ आमी आमची फातकां वळखता आमी त्या सर्गाचे वारीसदारी जावंक शकता देखून जेजून ताचो जीव होगडावन आमच्या पासो तो जीव दिवन आमकां सर्ग ताणें बसयला तर मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो ह्या जेजू बरो गवळी म्हणल्यार विशयर आमी नियाळ करतना ताचो ताळो आमी आयकच जाय कित्याक आमी जावन आसा ताणें विंचून काडलेली परजा आमचें काळीज ताच्या काळजा सारकें जायचें कित्याक ताचें काळीज मोवाळ एजेकेल प्रवादीच्या पुस्तकांत 33 अध्यायांत आमी आयकता तुमचें पात्रां सारकें काळीज हांव काहाण उडयतलो आनी मांसा सारकें काळीज हांव तुमचे थंय घालतलो ते जाल्यार मात्र मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो आमी एकामेकाचो मोग करूंक शकता एकामेकाक सांगात दिवंक शकता एकामेकाक अर्थ करूंक समजता ते जाल्यार मात्र आमी देवाच्यो शेळयो जावन एकाच हिंडांत माया मोगान त्या गवळ्याच्या उजवाडान आमी जियोंक शकता तर मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो आमचें मागणें जावन दी आमकांय एक बरो गवळी कर कशें देव आपोवण्या विशीं आमी नियाळ करता आमकांय आमच्या कुटुंबांत ती एक बरें देव आपोवणें उपजोवन दी कित्याक आमकां जाय बरें याजाक पूण बरें याजाक खंयसर मेळटात म्हणलें सवाल आमच्या मोतीन केदाळाय आसता बरें याजाक मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो आमच्या कुटुंबांत आसात जर तर आमच्या कुटुंबांत मागणें आसा मोग मायपास एकवट आसा खंडीत जावन आमच्या कुटुंबांत हांव बरें याजाक येतात बरें गवळी आमच्या कुटुंबांत हांव येतात केदाळे एक आवय बापूय बरी गवळी जावन आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयतात ते जाल्यार मात्र ती भुरगीं एक बरो गवळी जावन समाजांत एक बरो फुडार बांदून हाडून दुसऱ्यांक वाट दाखोवंक सोदतात तर मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार सोमी आमच्या बऱ्या गवळाचे आदर्श आमी घेवन आमच्या जिवितांत आमी एक बरे गवळी जावन आमच्या फिरगजींत आमच्या कुटुंबांत आमच्या लोकांक आमी एक बरो गवळी जावन जेजूच्या जिविता सारकें आमचें जिवीत बांदून हाडूंक एक आदर्श व्यक्ती जावन जियोंक जाय अशी कृपा आदार ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागुया आमी सर उबे रावया आमचो भावार्थाची उसारणी आतां आमी करया एकाच देवाक सत म्हणटा सर पदवेदार बाप तो सर्गांनी प्रितिमिसो दिसत्यांनी ना दिसत्या सर वस्तू सर असणार आनी एका सोम्याक जेजू क्रिस्ताक सत म्हणटा देवाचो एकलोच पुतो सर काळा आदी बापा तावन जल्मला देवा तावन देव उजवाड तावन उजवाड खऱ्या देवा तावन उपजलो खरो देव तो देवा तावन जल्मला ताका रसूंक ना बापाच्या सैम वाचो ताचे वरवीं सर वस्तू केल्यात
आम्हा मनशा पासत आनी आमचे चडवणे पासत सर्गाक गावन तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं हांव मरयेचे उदारी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे पासत पोंस पिलाताका ताका घुसार मारलो ताणें कस मरण सोंसलें आनी ताका निकी पिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसरे दिसा तो पुनर्जिवंत जालो सर्गार चडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मुनसिबी करून वैभवान तो परतून येतलो आनी ताचे राजवटेक शेवट आसचो ना आनी पवित्र आत्म्याक सत मानता ईश्वर आनी जीवदातार तो बापा आनी पुता जाला बापा आनी पुता बराबर ताका समसारको नमस्कार आनी महिमा फावो प्रावाद्या वरवीं तो उलयलो एकेच पवित्र कातोलीक आनी धर्मतावरें आपलेले देव सभेक सत मानता पातकांच्या भक्षण्या खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जिवंतपणाक आनी सत्नाच्या जिविताक विश्वासून रावता आमीन. मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, सोमी जावन आसा आमचो बरो गवळी. तो आमचो ताळो आयकता आनी आमी ताचो ताळो आयकता. तो आमकां वळखता. त्याच भावार्थान आमची सर मागणी गरजो त्या सावा देवाक आमी समर्पण दिवया. कित्याक आमकां मागिल्लें खंडी जावन आमकां मेळटा म्हणल्यार बरोवशान कितें मागता तें आमकां तो फावो करता. आमी ताची भुरगीं जावन आसा. तो आमचो बाप जावन आसा. त्याच फातीणेन आमचे सर गरजो त्या सावा आतां आमी देवाक समर्पण दिवया. मोगाळा बापा, पवित्र सभा सलोनूरच्या पापा साहेबान बिस्पांनी याचकांनी आनी लायिकांनी जेजू बऱ्या गवळ्याची देख घेवन एकवटीत हिंड बांदून अर्च्या वावरान तुजो आदार दी. तशेंच तांची सर योजना सुफळ कर म्हूण मागता. जवाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राजकीय मुखेल्यांनी बऱ्या गवळ्या बरी जबाबदारेन शेळयांची जतन करूंक आनी निस्वार्थी सेवे मारिफात लोकांचो बरवसो जिवो दवरूंक तुजी मजत लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. तुज्या पुता जेजू बऱ्या गवळ्याचो ताळो पारकून समर्पीत जिणये मुखान तुज्या पुता जेजूची शिकोवन हर एकल्याक परगटच्याक देव आपोवण्याची देणी आमच्या भुरग्यांक लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. विविध पिढ्यांनी आनी उतारप्राये वरवीं कश्टांच्या आमच्या भाव भयणींक तुजी ससाय लाभय. कश्टा वेळार धैर्यसाणी नासता तुजेर भरोसोन तुवें दिल्लें मिसांव करूंक तुजी सकत दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या करिस्ताच्या आमेजा भोंवरी एकठांय जाल्ल्या सर्वांनी बऱ्या गवळ्याची देख आनी मार्गदर्शन घेवन विश्वासी शेळये परी एकवटाच्या हिंडान मोगान जियोंक तुजो आदार दे म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. थोडो वेळ मावून रावून आमच्या वैयक्तीक गरजोय देवाक आमी समर्पण दिवया. प्रत्येक रितीन खंयच्या गरजां खातीर मागोवन आज आमी हांगासर आयल्या तें आमी देवाक समर्पण दिवया. आनी कोणें तांच्या पासून आमचे मागणें विचारलां मागोवंक विचारलां तांचोय उगडास दवरन आमी तांकां देवाक समर्पण दिवया. मोगाळा बापा, हे आमच्या भाव भयणीची मागणी तूं आयक आनी कितें तांकां गरज आसा तें तूं तांकां दी. कित्याक तूं जावन आसाय आमचो बरो गवळी आनी खंडी जावन तुज्या शेळयांची गरज कितें तूं म्हूण जाणा आसाय. तर मोगाळ बापा, हे आमची मागणी ओपून घे आनी आमकां जे आशिर्वादांनी भर हें आमी मागणें करता तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमीन. पेटयता ये बाबा.
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरस्वरा देवाक बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेऊ. प्रितीच्या बापा, निष्कळंक बली असो हो यज्ञ आमकां शुद्ध निर्मळ करूं आनी आमच्या दुर्बळ्या आत्म्याक सर्गींच्या कृपेची घटाय दिवं. हें मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमीन. सर्वेस्व तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं, आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुव्या. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर काळी आमी तुका वाकणूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्या असो. पूण करून ह्या उत्तम काळार तुज्या महिमेची किर्ती आनी वाकाणी ओरत्या दाबाजान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बली. सस्नाच्या जिविताक जल्मलेली उजवाडाची भुरगीं ताणें आमकां केली आनी बावर्त्यां उगडलीं दारां सर्गींचीं. आमा पातक्यांक ताच्या मरणांतली सडवण फावो जाता आनी ताच्या जिवंतपणान सगळ्यांक नवें जिवीत उपजता. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सरदळबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. सर्वेश पतो सगळ्यांनी संसार भरला तुझ्या वैभवा. ओ सगळी तुका जय, ओ सगळी तुका जय. सर्वेश्वराचे बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर. तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सुमेज क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्या कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो गोतलो, तुका दिन वचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासो समर्पणची. तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी काराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमच्या पासोद आनी समेस्त मनशा पासोद हें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थ सोगूट परगटुव्या.
जेसू तुझे मरण आम्ही समरमता तुझे पुनर्जीवन पर आम्ही पगडता तुझ्या येण्याक सोम्या जेसू आम्ही अत्रेता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनः जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रग सेवतेल आम्हा सोमेस्तांक पवित्रत्ने वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो सौदावो आमच्या भगेवन बापा, पीटर पॉल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणांचो बरवत धरून मेल्ल्यांत ती आमच्या भावा भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अंकवार मरये देवाचे माये संगती भगवंत धर्मदुता आनी सर काळें तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सशनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर्वद्वेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सरोंडराची योजना मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थना धीर घेवन आतां आमी म्हणोवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकिल्ल्या बक्षिता तशें आमची पातकां मागोस आनी आमकां दाळण पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सरस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सावासकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सरोंडरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोशान त्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी. तूं एकवट आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसो. माया मोगोसो आनी एकवटोसो गुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत आमी सुभागी. तुवें म्हजे भितर म्हाका फवना पूण तुजे उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
प्रार्थुया. कणवळ्या बापा, सर्गींच्या देण्याने तुवें आमकां भरलाय. आमच्या आदल्या पातकी सलींक पाठ करून तुवें आमकां दिल्ल्या नव्या जिविताची साल सांबाळूंक आमकां बळ दी म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्प तुमचे सोवे आसो. तुमच्याय सवे आसो. आनी सर्पोद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्म सदांच तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. हालेलुया हालेलुया. देवाचे वडकार. हालेलुया हालेलुया. काळजाच्या गोंड्या म्हज्या नमान तुका बवशांच्या माय म्हयन्याचे दोलोब्राने चरणां तुज्या लागता माये. माय म्हयन्याचे दोलोब्राने चरणां तुज्या लागता माये. लाभाशे कर